Tacciani pavitro आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बहिणी भावांनो, आयज आमी क्रिस्ताच्या पवित्र कुडी आनी रोगताची दबाजी करप समरमता. आयचो विशय वचार जिविताचो उंडो संवसाराक वाटार. आयच्या ह्या आधुनीक काळात मनशा भितर खोल भूक आनी ताण लागलोली आसा. ही भूक आनी ताण कुडीची, भावनाची आनी आत्मीक. जेजू आमच्या जिविताचो उंडो, तोच आमची कुडीची, भावनाची आनी आत्मीक भूक भागयता आनी आमकां दादोशी करता. तर जेजू वळखून घेवन दर दिसा मिसा पेटेंतल्यान ताका शेवून ताका आमच्या जिविताचो मास करून त्या भुकेलेल्या संवसाराक ताका वाटून दिवया. आयज आमी व्हडा मोगान आनी खुशालकायेन फादर नेल्सनाक आमचे फिरवजेन येवकार दिता. देवाच्या उल्याक कान दिवून मायेच्या म्हयन्यान पाद्रीपणाची ओर्त घेवन पयलेच फावटी आमच्या फिरगोजेन आपली सेवा दिवून आनी बापाचे मिसांव फुडें व्हरून बापान तांकां विचला. तशेंच संतोश बरी काळजान भरून फादर आल्बर्टाक आमचे फिरगोजेन आमी येवकार दिवया. जरी तो आपली सेवा आश्रमांत दिता, पूण ह्या वर्सा आमचे फिरगोजेन आपली सेवा दितलो. खेरीतपणी तरणाट्यांची जबाबदारी आपल्या हातांत तो घेतलोली आसा. तर ह्या ताच्या उदार काळजाचेर देवा बापान आपलो आशिर्वाद घालून आनी जेजूच्या पवित्र मासाक रोगतान तांकां भरून आनी हे जेजूचे मिसांव फुडें व्हरून तांकां बापाचे बोड आनी कृपा मागुया. मोगा बाबांनो, आयज पवित्र जेजूच्या कुडी रोगताची दबाजी करप, जेजूची कूड आनी रोगत आमकां मोलादीक दिले देवाचे. जायते फावटी आमी ताचेर विस्वास दवरता. जायते फावटी आमी विस्वासान आनी बरी तयारी करून जेजूक आमी शेवूंक ना. त्या पासून आमी चवळी पातका पासून आमी देव दवरया. सगळी सांगात म्हणूया, देवांची काबूल कर आणि आमची
सोम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सोडवंदा तुझ्या कष्टमरणाच्या उडास हो आजपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरला. या तुझ्या मासा रक्ताच्या यत्नां जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडत अशें तुजें सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरू. हे तुझ्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता. जेजूचो बापा सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. त्याने मुंडो आणि सोरो भेटयलो. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी मेल्कीसेदेकान सालेमाच्या राजान मुंडो आणि सोरो हाडलो. तो भोववर्त्या देवाचो याज्ञीक आसलो. तांणी आशिर्वाद घालून अशें म्हणले, भोववर्तो देव, सर्ग आनी पृथ्वीचो रचना अब्राहमाचेर आशिर्वाद घालो आनी तुज्या दुस्मनांक तुज्या आदीन केले देखून भोववर्त्या देवाक वखाणी. आनी अब्राहमान आपले धन गिरेस्तकायेचो धावो वाटो ताका दिलो. देवाचे उतर हे. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तू सासना सासना. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पोराचे उतर हे. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मनाक हांव तुज्या पांयां तळा घालता. तुमचो जबाब. सियोनाथान सर्वेस्पोर राजपदवेची पेटकाठी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. तुमचो जबाब. जल्मांत तूं राजा पवित्रतायेन परजळीत पांत्या आदी दबा बरी तुका हांवें जल्म दिला. तुमचो जबाब. सर्वेस्पोराक सपूत दिला. दिल्ली उतर तो बदलोचो ना. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तू सासना सासना. तुमचो जबाब. भाग्यवंत पावलो कोरिंथकरांक बरयल्ले पयले चिठीवेले वाचप. भावा भयणींनो, सोम्या कडेन हांव शिकवण घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणले, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पिवण पात्र घेतले आनी म्हणले, हे पात्र म्हज्या रक्तान नवो करात. तुमी तांतले पियेयात. तितले पावपी ते म्हज्या उगडासाक करात. कित्याक तुमी हो उदो खातात आनी ह्या पिवण पात्रांतले पियेतात. तितले पावपी सोमी पर्यंत ताचे मरण तुमी परवड करतात. देवाचे उतर. Service
जेजू देवाच्या राज्याविषयी लोकांना घेऊन उलयलो आणि कोणाक बरे जावची गरज असली तांकां ताणें बरें केलें. दीस पडचो वेळ जालो आनी 12 जाणांनी रात्री येवन ताका सांगलें, सरभोवती नगरांनी आनी ग्रामांनी वचून विराट सोडून आपणाच्या जेवणा खाणाचे फळांचे खातीर लोकांक तूं धाडून दी. तर आमी हांगा 100 सुवातेर आसा. आनी ताणें परतीपाट करून म्हळें, तुमीच तांकां कितेंय खावंक आनी जेवंक दिया. पूण ताणें अशें म्हणलें, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं आनी कांयच ना. आमी वचून ह्या सगळ्या लोकांक पुरोशें जेवण विकतें घेतल्यार बी जाय. तर सुमार 5000 दादले आसले. पूण ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, सुमार 50च्या जम्यांनी तांकां जेवणाक बसयात. ताणें तशें केलें आनी सगळ्यांक बसयलें. तेन्ना ताणें 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन सर्गाक दोळे लायले, देवाक दिनवासून ते मोडले आनी लोकांक वांटून आपल्या शिसां कडेन दिले. सगळीं जेवली आनी दोशी जाली आनी उरलेले कुडके एकठांय करून ताणें 12 पाटल्यो भरल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज अख्खी पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समरमता. मोगा भाव भयणींनो, पवित्र सभा म्हळ्यार हेर मनीस न्हय वा हेर कोणीय न्हय. पवित्र सभा म्हळ्यार तुमी आनी आमी, पाद्री आनी हांव सगळीं मेळून एक परजा आनी ती जावन आसा पवित्र सभा. तर आमी सर्जन आयज जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समरमता. एक ल्हानशी कहाणी हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. ती म्हजी आनी म्हज्या इश्टांची. एक दीस म्हजे 2 इश्ट म्हजे सांगाता आसले. आमची गजाल चलले, गजाली जाताली आनी ते दोगूय जाण म्हाका पाद्रीपणाचेर सवाल करताले, म्हज्या पाद्रीपणाचेर प्रश्न करताले. पयल्यान म्हळें, एकल्यान म्हळें, आंतो तुमी मिसा वेळार सोरो जेजूचे रगत म्हणून वावरिता. दुसरे खंयचेय सोरो आसा वो वायन आसा. कितलेक वेगवेगळे तरेतरेचे दुसऱ्या प्रकारचे वायन आनी सोरो आसा. पूण तुमी ही साक्रामेंटल म्हळ्यार त्या दाखा रसाचीच वायन वा सोरो कित्याक वावरिता? हांवें ताका जाप दिली, कितलेच तरेचे सोरो वा वायन आसा. पूण तुका जर हे कळीत जाय जाल्यार तुवें जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या अध्यायांतले पयले वाक्य म्हळ्यार पयली ओळ वाचूंक जाय. आनी थंय जेजू अशें म्हणटा ते जुवांवान बरयल्लें आसा. आनी ते बरयल्लें आसा ते बरें करून आयकात मोगाच्या भावांनी. थंय बरयल्लें आसा, हांव खरी दाखोवन. आतां हांगासर हांव म्हळ्यार कोण? हांगासर हांव म्हळ्यार जेजू. आनी तो आमकां सांगूंक सोदता की जेजू जावन आसा खरी दाखोवन. आनी ह्या दाखोवना वरवीं दाखाचो रस आमकां फावो जाता आनी जेजूचे रगत म्हूण आमी मिसा बलिदानांत वावरिता. तितल्यान दुसऱ्या एकट्या इश्टान म्हाका सवाल केलो, तो गोवाचो हुंडो आसा न्ही, ती जेजूची कूड म्हूण कशी तुमी वावरितात? तर ती जेजूची कूड मिसा वेळार कशी जाता? हांवें त्या सवालाक जाप दिवच्या पयलेंच म्हज्या पयल्या इश्टान म्हळें, अरे पिश्या, तुका इतलें खबर ना गे? अरे पिश्या, तुका इतलें खबर ना गे की जेजूची कूड जावन पावता? तो हुंडो, तो गोवाचो हुंडो जेजूची कूड जावन पावता. पूण ताका आमचो भावार्थ आसूंक जाय. आनी हे घडतलें जेन्ना आमचे लागीं भावार्थ आनी भरवसो आसा. जे कोणा लागीं भावार्थ आनी भरवसो ना तो त्या गोवाच्या हुंड्याक जेजूची कूड म्हूण स्विकारचो ना. पूण आमी क्रिस्तांव लोक त्या गोवाच्या हुंड्याक जेजूची कूड म्हूण स्विकारता. कित्याक म्हळ्यार आमचे लागीं तो क्रिस्तांवपणाचो, आमचे लागीं तो जेजूचो मोग आनी भावार्थ आनी भरवसो आसा.
आनी तेच परी जेतू गोवाचो उंडो ह्या मिसा बलिदानाक मीस घडयता तेन्ना जेजूची कूड जावन पावता आनी ही कूड आनी हे रगत आमकां दादोशी करता, आमकां बळान करता आनी आमकां घटाय दिता. आनी एक ल्हानशी काणी हांव तुमकां सांगूंक सोदता. एक आर्च बिशप आसलो, एक बिस्म आसलो, तो रावतालो चायना देशांत. ताचें नांव आसलें डॉमिनिक तांग. तो जेल म्हळ्यार बंदखणींत आसलो आनी ताची बंदखण इतली कठिनायची आसली ताका खाली बसोन आनी उबें रावंक सुवात आसली. ताका पांय स्ट्रेच करता जाल्यार पांय पसरूंक जाय जाल्यार न्हिदोंक जाय जाल्यार जागो नासलो. ताका न्हीद मेळनासली, खाली बसचें आनी उठचें आनी तो बसोनच न्हीद काडटालो. पूण 3 म्हयन्या उपरांत ताका एक 3 घंटेचे सुवात मेळटाली. लायक ताका विश्व दिताली. त्या बंदखणींत जावन ताका भायर काडटाली आनी ते खाली 3 घंटे खातीर. आनी त्या 3 घंट्यान ताका जायतें करूंक जातालें. आनी जेन्ना त्या जेलान वतात ते शिपाई रावतात तांणी ताका विचारलें की 3 तास मेळटा तुका, 3 घंटे मेळटा, तातूंत तूं कितें करूंक सोदताय? तो एकूच उतर म्हणटालो, हांव जावन आसा एक पाद्री आनी म्हाका मीस भेटोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हाका मीस म्हळ्यार अदीक मोग. मिसा वरवीं हांव देवाचो मोग करून येवजिता आनी म्हाका त्या येवकरिस्तांतल्या जेजूचो अदीक मोग जावन आसा. पळयात मोगाच्या भावा भयणीनो, खाली 3 म्हयन्या तितले कश्ट जाल्या उपरांत 3 तास मेळ्ळ्या उपरांत तो पाद्री मीस भेटोवंक जाप दिता. तो जावन आसा त्या बिस्माचो गाभार. आनी पळयात आमच्या जिवितांत आमकां कितले जनांक मीस नाका. बिगार आमचो पॅरिश प्रिस्ट अपॉयंटेड रावता, आमी न्हिदोवन रावता. फादर आमकां रजा मेळना. एक पुरा हप्तो त्या पुऱ्या आठवड्यांत आमी काम करून थकल्या. आमकां न्हिदोवंक दी, आमकां विशय जाय, आमकां सुसेग जाय, आमकां रेस्ट मेळना. पुरो हप्तांत पुरो दीस काम करूंक जाय. आमची न्हीद पुरी जायना. आयतार एकूच दीस आमकां रजा मेळटा, सुट्टी. आनी आमकां बरे भाशेन न्हिदोवंक जाय तर आमकां डिस्टर्ब करिनाकाय फादर, आमकां मिसाक आपोवनाकाय. आनी आपयल्याली आमी येना. तर मोगाच्यानो मीस जाल्या उपरांत कितें काम आसा? मीस जाल्या उपरांत आख्खो दीस तुमकां मेळटा. आख्खो दिसाक तुमकां विशय मेळटा. तो विशय जावन आसा देवाचे उतर न्याळो. सकाळीं मीस आयकुचें, देवाचें उतर आयकचें आनी आख्खो दीस त्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करून घराघरांनी विशय करचो. आनी हीच जावन आसा कायदो आमच्या इग्रज मातेचो. आनी त्याच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत चलोवन व्हरचें. आयचे शुभ वर्तमान आमी आतां आयकलें. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतले जेजू 5000 लोकांक खाली 5 उंडे आनी 2 मासरी वयर तांकां तो जेवण फाव करता. 5 उंडे केन्ना केन्ना आमकां एकल्यांक पावना. पूण जेजून असले विस्मीत घडयले की 5 उंड्या वरवीं आनी त्या 2 मासरी वरवीं ताणें 5000 लोकांक जेवण फाव केलें. आनी हांगासर वाचले आमी की ते 5000 खाली दादले आसले. तर मोगाच्या बाबांनी उगडासा खडाक चिंता. तर 5000 दादले आसले म्हळ्यार भुरगीं आनी बायलोय आसली. तर 5000 दादले आसले जाल्यार बायल भुरगीं कितले आसतली? कित्याक म्हळ्यार केन्नाय 50 दादले आसल्यार 100 90 80 बायलो रावतात. कित्याक म्हळ्यार जंय खंय जमो आसता थंय दादल्यांपेक्षा बायलो चड उरताल्यो. तर जेजून आपल्या शिसांक म्हळें तांकां खावंक आनी पियोंक दियात. जेजून खाली आपल्या उतरा वरवीं ताणें विजमीत घडयलें. जर जेजू आपल्या उतरा वरवीं ह्या 5 उंड्याच्या 2 मासरी वरवीं इतले व्हड विजमीत घडोवंक जाता जाल्यार आयज ह्या उंड्या आनी रगता वरवीं ह्या दाकारासा वरवीं ताची कूड आनी रगत आमकां फाव जाता. तर कितली विजमितां आमच्या जिवितांत घडोवंक जाय. कितली विजमितां त्या उंड्या आनी त्या कुडी वरवीं कुडी आनी रगता वरवीं जेजू आमकां जिवितांत घडोवंक शकता. थोडी म्हणटाली हांव सदांच मिसाक येता,
जेजूची कूड आनी रगत सदांच सेवता पूण म्हज्या जिवितांत केन्ना विस्मिता घडयली म्हाका खबरच ना. विस्मिता घडनात, घडलेली आसा पूण आमकां खबर ना. आनी विस्मिता जेन्ना घडटा तेन्ना विशेश तरान आमी वळखूंक जाय की विस्मिता खाली भावार्था वरवीं घडटा. आमचे डेली रुटीन जावन पळयल्यार सदां येवचे, मिसाय करचे, कूड आनी रगत सेवचे आनी वयचे जाल्यार आनी भावार्थ ना जाल्यार आमच्या जिवितांत विस्मिता घडिना. जर खरें म्हळ्यार तुमकां जर तुमच्या जिवितांत विस्मिता घडोवंक जाय जाल्यार तुमी व्हडा भावार्थान भरवशान आनी देवाच्या मोगान मिसाक येवंक जाय आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंक जाय. आनी पळयात मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्या जिवितांत विस्मिता घडटली आनी विस्मिता जर घडूंक नसल्यार तुमी येयात आनी देवाक सवाल करात. तो तुमकां जाप दितलो, तो तुमकां जवाब दितलो. कितले पाद्री आपल्या पिरगेचेर महिन्याच्या पहिल्या शुक्राराक व हर एका शुक्राराक पिडेस्तांव जाणट्यांक जे कोणाक मिसाक घेवंक जायना तांकां कोंब्यां पावयतात, कोंब्यां गिरयतात, तांकां ती जेजूचे कूड तांकां पावयतात. सवाल करात त्या पिडेस्तांव, सवाल करात त्या जाणट्यांक आनी सवाल करात जे कोणाक मिसाक घेवंक जायना पूण तांकां ती जेजूची कूड मेळटा. त्या सगळ्यांची जाप एकच आसतली आनी ती सगळीं म्हणटली, जेन्ना आमी जेजूची कूड सेवता तेन्ना आमी बळान घालता. जेन्ना आमी जेजूची कूड सेवता तेन्ना आमकां घटाय मेळटा. जेन्ना आमी जेजूची कूड सेवता तेन्ना आमकां भावार्थान देव करता आनी पवित्र आत्मो आमचे देवल्या सारकें आमकां दिसता आनी आमी उमेदी करता आनी आमकां क्रिस्तांवपणाची जाणीव आमकां ती जेजूची कूड आमकां करून दिता. तर मोगाचें नदर मारया आमी हर एकटी आमच्या जिविताचेर आमच्या ह्या जेजूच्या कुडी रगताची गरज आमकां कितली जावन आसा म्हणून आमी आमकां सवाल करूंक जाय. आमी मिसाक घेता, जेजूची कूड आनी रगत सेवता पूण आमचो भावार्थ आनी आमचो भरवंसो कितलो आसा म्हणून ह्या वेळार आमी उगडास करूंक जाय. हर एका मिसा वेळार त्या जेजूची कुडी आनी रगताक पळयता आसतना आमचो भावार्थ त्या जेजूच्या कुडी वयर आनी रगता वयर कितलो आसा म्हणून आमी आमकां आपणाक सवाल करूंक जाय. आमकां मिसा घेवची कितली उमेद आसा म्हणून आमकां सवाल करूंक जाय. आनी आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या घराव्यांनी वा भुरग्यांक ह्या जेजूच्या कुडी रगताची समजोवणी आमी तांकां दिवंक जाय. तांकां कळीत करूंक जाय की जेजूची कूड आनी रगत कितले म्हत्वाचें म्हणून. पयलो कोंब्यां जाय जाल्यार आमी दतन शिकचे, कोंब्यां जाल्या उपरांत दतन विसरचें. पयले कोंब्यां जाय जाल्यार दतन शिकचे, कोंब्यां जाल्या उपरांत दतन विसरचें. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्मा वेळार आनी परत्यान शिकोवंक जाता. अशें सवाल करात मोगाच्या बाबांनी, विचार करात आनी चिंतून रावात की दतन कायमचें शिकचें कोंब्यां आनी क्रिस्मान काजार जाय तेन्ना फकत शिकचें. जर क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जिवंक जाय जाल्यार, जेजूच्या कुडी रगतान भरूंक जाय जाल्यार, आमच्या जिवितांत विस्मिता घडोवंक जाय जाल्यार आमी सदांच देवाचो मोग करून भावार्थान आनी भरवशान आमी आमचें जिवीत चलोवन व्हरूंक जाय. आनी ही वेळ आसा, लेट जावंक ना. बदलुया आमची जिणी हर एकल्याची. आनी जिणी जर बदलूंक जाय जाल्यार दुसऱ्या कोणाली करूंक जायना. ही जिणी बदलूंक जाय जाल्यार खाली ते तुमच्या आनी तुमच्या देवाच्यान करूंक जाता. तर ह्या सदांच मिसाक मोगान कोणाच्या, न्हय हेरांच्या, न्हय पाद्रीगारांच्या, न्हय म्हज्या, पूण मोगान देवाच्या. ह्या मिसाक मोगान देवाच्या जावया खरे क्रिस्तांव जेजूच्या मासा रगता वरवीं. कित्याक म्हळ्यार न्हय फकत ही कूड आनी रगत जेजूची, पूण तो जावन आसा जेजू, तो आमकां आत्मीक जावन हांग कुडी आनी रगता वरवीं तो आमकां मेळोवन येता. आनी तोच जावन आसा जेजू हांगासर आमी मिसा बलिदानाक ताका भेट दिवंक येता, आमकां मेळोवंक येता आनी ताच्या कुडी रगता वरवीं तो आमकां अर्थाभरीत करता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्तांव कशें जावन जियोवंक आमच्या जिवितांत विस्मिता घडोवंक त्याच कुडी रगतान आमी पळया आनी मागुया ह्या मिसा बलिदानाक की आमकां खरी क्रिस्तांव कशी जावन चलोवन व्हरोवंक देवाचो आदार आनी भावांत आमी
दिसाबद्दलाक मागूया. आम्ही सगळे उभे राहू तुमचं भावाला करूया. स्वतंत्र देवा विश्वासान आम्ही आमची मागणी देवामुखार दवरूया. सर्गीच्या बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या पुढाऱ्यांनी परम संस्काराचं मोग परजेच्या काळजात घालून परजेक जिविताचो हुंडो वाटून तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता. तांचे सवे पाळून तांकां लागोशी करून तांकां तुजी बरी कूड दी म्हूण मागता. बापा, दर दिसा जेजूची कूड आणि रगत शिवून आमची चण एकल्याची तान आणि भूक वाढून आमकां तुज्या काळजा मनाची कर म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुझ्या पुताची कूड आणि रगत घेतलेल्या आम्हा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जावचो कर म्हूण मागता. थोडो वेळ लगेच राहून आमच्या काळजा मनात असलेली मागणी आम्ही देवामुखार दवरूया. बरोया काकुसारा बाबा, आम्ही खालतेपणी आमची काळजा तुझ्या मुखार उक्ती केल्यात. दयेन काय आणि तुझ्या पुताच्या कुडीवरताचेर भावार दवरून दिसादीस पटे दिसाच्या बलिदानात आकाश येऊन आम्ही आमच्या जिविताची पावला भावार दान मारून आमकां तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. आम्ही मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी. पेटवणीक आमी गीत दिवया. हिम नंबर C20. Thank you.
तुझ्या भावबहिणीने म्हटलं आणि तुमचे बलिदान सर्व वेदात त्या बापाक मानत असलेचा मागा जेजूच्या आणि आमच्या बापा तुझ्या पुताची आज्ञा पाळून हो एक गोडाचो आणि शांतीचो गुन्हा गोवाचो मुंडो आणि दाकाचो सोरो आम्ही तुका उडवून दिता जसे जायत्या कन्यांचो एक मुंडो आणि जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आम्ही करून घेता तसेच तीच जेजूची कूड आणि रगत घेतलेल्या आम्हा सोमेस्तांचो शांतीन आणि मोगान संपूर्ण एकवट जाव सोक क्रिस्तांच्या सोम्यावर बी सोबेच por तुमचे सोबे आसू आमची काळजा उबारूया आम्ही सोबेच सोबेच पोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया सोबेच पोरा पवित्र बापा स्वर्गोद्वेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काले आणि सर्वताय जेजू ख्रिस्तांच्या सोम्यावर बी आम्ही तुका दिन वाचून फावो हो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो शासनाक तो आमचो खरो याज्ञिक निरंतरी भेटोचो हो यत्न ताने घडोवन दवरलो आणि आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताने भेटोवणी केली आणि आपल्या उल्हासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताने आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आणि आमचे पासत वारायलेले ताचे रगत पिवन आमी निर्मळ जाता देखून आता देवदूता बरोबर आणि स्वर्गीच्या स्वर्गभरात सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता तेच पोरी जेवण जातोच ताणे कास घेतली तुका नवे अंतीम वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आणि म्हणले तुम्ही सोबेच घेयात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास
नव्याने सासणे कराराचे निरगत पातकांचे मगसो नेमेच्या तुमचे पासून आणि सोमेस्त मुच्या पासून ते वाढवतले हे मुच्या उदासा करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. आणि हो जिविताचो उडो आनी सोडोवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शोधल्या आमी समजता. पवित्र आत्म्यार मी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आगे प्रेतमीचेर विस्तार लडली तुजे पवित्र सोब्याचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बाकीवंत पापा डेरेक आमच्या गोवली पापा आनी सगळ्या यादविके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगोन वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांनी तुजे पोरसोरेक म्हाका मोलपळ्यो फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांगभर बरी देवाची माय संगती भाग्यवान तुजे तुजो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कांय तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां बांदलो दी. तांच्या सांगातां तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जोरवी त्याचे जो सांगत त्याचे जोतार पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुरदरच्या नामानं करून ताने शिकवलेले प्रार्थना आम्ही भावार्थान म्हणूया. आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज सत्ता येवो, तुझे खुशी सदां सदा तशी संसारांत जा. आमचो दिसपट्टो राज सत्ता दी आनी आमचे चुकलेल्या पोशिका जशें आमची प्रार्थना वस आनी आमकां तांणी बळगून घालाय पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सुवायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकांनी शांती आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी भरवशा मात्र तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेयदाय आनी राजकोर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया.
आमचे मदें हाजीर आसा आनी आमच्या जणेकल्याच्या जिवितांत भितर सरता आमकां आपले सारकी कर. ह्या जेजूच्या जिवनाक पळयल्या ती सगळी आमी सुभागी क्रिस्प्रसादाक आमी गीत घेवया हिम नंबर D23.
प्रार्थूया. बापा, सासनान तुझ्या दैविक सुखात वांटो घेऊन तू आमकां आपयता. तो दीस पावसर मैपासान तुझ्या भुरग्यांक ही बेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावर त्या सुखाची सुकळ पुन्हा जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तू आमकां दिता. दिव्या स्वीकार जावन ह्या मोगाच्या जेवणात वांटो घेतलेल्या आम्हा सोमेस्ता तुवें बासालेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर्पत्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं.